देव बरी सांज दिवं तुमकां गोंयकारांनो. आयज म्हापसा आमी शहरात आसा आनी आयज आमचो वॉयस ऑफ म्हापसा जे आमची फूल टीम आसा आयज येयल्ली आसा. हे जे घर दिसता आमकां हो घर एक विडोचो आनी एक मेंटली रिटार्डेड चायल्ड जे आसा ते हांगा रावतात आनी हेका जे आसा हे घराक डोर जे आसा ते डोर्स आसा ते मोडिल्ले आनी तेजे रातचे कितें भितर सरपा खातीर म्हणजे सोरोप आसूं जिवाणे आसूं कोण मनीस आसूं वचों शकताले. वॉयस ऑफ म्हापसाचो हो जो आमी आमचो हेजो कॅम्पेन सुरू केला ते कॅम्पेनाचे थ्रू म्हणजे माय वर्ड माय प्रॉब्लम आमकां हे कळून येयले की आमचे हांगा जे आसा ते हेंचे इश्यू आसा दाराचे आनी इट्स अ मॅटर ऑफ वुमन सिक्युरिटी. सो तेका पळयता म्हणजे ही जी सिट्युएशन आसा ती बरी न्हू आनी नॉट सेफ फॉर अवर वुमन. सो आमी कितें केलें की ते दोन्ही डोर्स जे आसा तेजे आमी हांगा करून दिल्ले आसा. हो आतां न्यू डोर आसा आनी तेका हिंजीस लॅचीस आनी हे दोन्ही जे भितर सरपाची वाट आसा आनी जी फाटली वाट आसा दोगी जी वाट आसा ती तांकां रातचे सिक्युअर करपा खातीर आमी आयज हांगा येयल्ले आसा. आमचो कार्य जे आसा तो आयज कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आमी हेच दाखोवपाक सोदता की डिस्कशन करून माय वर्ड माय प्रॉब्लम हे आतां आमचो काँग्रेसीचो अभियान जाल्लो आसा आनी आमी म्हापशेचे सगळे वॉर्डांनी हेका इम्प्लिमेंट करता. हेजे थ्रू आमकां कळटलें की डे टू डे बेसीस आमच्या वॉर्डान प्रॉब्लम आसा तर कितें आसा आनी ताजेर जेन्ना आमी डिस्कस करतले तेन्नाच सोल्युशन आमकां मेळटलें. कोणाची मदत घेवं शकता, कोणाचे आमी हेल्प घेवं शकता. एकमेकाची जी मदत आसा ती आमच्यांनी मेळून करूंक जाय आनी हेच आमचें कर्तव्य आसा. ते पळोवन आयज खरे रितीन जे आसा तांकां रिलीफ दिवपा खातीर हे दोन्ही डोर्स जे आसा कंप्लीट करून दिल्ले आसा. कशें आसा आयज आमचो जो कार्यक्रम आसा तो सक्सेसफुली आमी कंप्लीट केल्लो आसा. सगळे वर्ग सगळे लोकांक घेवन आमी आयज फुडें सरता. ही आई आसा तेजी जे आमचे मेंटली चॅलेंज भुरगे आसा तेजी आई आसा. तांकां खुबशे चॅलेंजीस फेस करचे पडटा. एक तर आसा मेडिकल जे फॅसिलिटी आसूंक जाय आसली फॉर मेंटल हेल्थ ती खंय तरी आमकां खूब पयस पडटा म्हणजे आमचे पणजे वयचे पडटा. तेजे उपरांत जे इंटरव्यू ते जे थंय हे लागता नंबर जे लागता पयलीं पेपर करून तेजे उपरांत मागीर तारीख फुडली 4-5 म्हयनी फुडली दिता. तर हे आमचे जे मेडिकल फॅसिलिटीज जे आसा जे आमकां गोंयान मेळटा तेजो हे दाखयता तेजो स्तर थंय आसा तो. म्हणजे आयज जर ताका प्रॉब्लम आसा आनी ताका जर थंय दाखोवपाक व्हेले तर ताका 4-5 म्हयने उपरांतचो जर अपॉयंटमेंट गावलो जाल्यार प्रश्न तेजो काय हे जायना सुटावे जायना. तर आमी मेडिकल फॅसिलिटी खातीर कितें बरें करूं शकता की आमचो स्टेट आसा तो सशक्त जावचो सक्षम जावचो. आनी दुसरें म्हणजे हे फॅमिलीज ज्या हे फायनान्शियली वीक सेक्टर आसा आनी हांकां गरज पडटा. ही जी चली आसा ताका टूथब्रश आसा, सोप्स आसा, तेजे उपरांत ब्रश आसा, शॅम्पूज हे सगळे वस्तू जे बारीक बारीक वस्तू आसा तांकां गरज आसता ते आयज आमी ताका हाडून दिल्ले आसा. पांयांक घालपा खातीर चपलां जी आसा ती सुद्दां ताका दिल्या मार लागूंक जायना. पांयांक खंय तरी खंयी गेले जाल्यार ताका कांय त्रास जावंक जायना. तर एक ल्हानशी आमची आयज आमी एक मदत केल्ली आसा. सगळ्यांनी आमची जी आयज टीम आसा आमची हांगा सगळे आमचे महिला आघाडी आसा, आमचे यूथ विंग आसा, आमचे सिनियर सगळे लोक हांगा आयज येल्ले आसा हेच कार्य जे आसा ते कंप्लीट करून दिवपा खातीर.
तुमचे कडेन मागणी आसा फुडें येवन तुमकां जे दिसता हांकां हेल्प करचे जाल्यार तुमी कॉन्टॅक्ट करूं शकता आनी तुमच्या तर्फे जे कितें हेल्प ह्या फॅमिलीक जावं शकता तुम्ही करू शकता. धन्यवाद. सलमान सर हमने थोड़ा मदद की है दरवाजे करने के वास्ते, उनका बहुत शुक्रिया. माझें नांव राजू आवडकर. हें शबनम बानू म्हणटा पळय ताका सत दिसत IPHB म्हणजे IPHB ह्युमन सेक्रेटरीची ताका अपॉयंटमेंट आसा पळय ताका इतलें गरजेचें आसा की ताका तें हे 2 दिसा भितर सोमार ते मंगळार पासून ताका हें अपॉयंटमेंट कशें करून ना वेनसडे मंडे आनी वेनसडे आहा. मंडे वेनसडे आनी फ्रायडे कितें आहा. मंडे तरी ताका तें अपॉयंटमेंट कशें तरी मेळोंक जाय ही म्हाजी इच्छा आहा. ताका हांव कशें करून तें दिवंक शकता. इतल्यान तेजें दुसरें म्हणजे ताका मेडिकेशन आसा पळय तें इम्पॉर्टंट आसा. ते पळय ते हें करता न्हू बिहेव करता पळय तेज्या खातीरूय ताका इतली सब मेडिसिनाची गरज आसा. हें इतलें सांगूं शकता.